ही स्पेशल आनी एक पाट कित्याक येयला फकत 2 मिनटी उलोवप आयल्या 2 मिनटी तेजी वयर उलयना फकत 2 मिनटी आनी हांव जाणा मगे म्हगे गोंयकार मोगा भाव भयणां तुमकोडे बेजार जातली 2 मिनटी म्हाका न्हिद पळोवना अरे 3 दीस जाले सारको न्हिदलो ना रियली तुमकां सांगता 3 दीस जाले न्हिदलो ना जुस्तीन फकत तुका जुस्तीन सांताक्रूज रियली हात जोड मागता हात जोड मागता तुकोडे खूंय चुकोला उडो विडियो काडटेजी जाल्यार गुन्या पक्ष मागता रियली आय एम वेरी सॉरी तुकडे हट जालो आसतलें आनी तुवें विडियो चोयलाय जाल्यार खबर ना रियली आय एम वेरी सॉरी जुस्तीन दे सांताक्रूज ते कांतार आयकोन मरे टेंशन जाता सारको तकली हें जाता पोतपोतू चाळोता आनी कितें जाता देखून तूं क्लियर कर प्लीज हें तूं क्लियर कर पारकी कांतार काळ पळय तें क्लियर कर ना जाल्यार म्हाका न्हिद पडपा ना रियली हांव आनी एक 10 दीस चोयता 10 दीस 10 दीस दिता तुका म्हाका कांयच नाका तुगेलें म्हजें बरें देखून उलोवपा नाका तुका काळजां सामान दिता तुका भाव म्हळ्यार काळजां आसा तुका भावमान दिता हांव रियली काळजां आसा भावमान दिता आजून दिल्लो ना हिंगा टायम चोय दोनां धा मिनटी आय आनी सकाळीं 5 उठ्ठलो 5 उठ्ठलो जाल्यार तुजी हितू टायमिंगाची कोणूय न्हिदोन दिसभर काम करतलो हार्डवर्कू बेश्टे इजी जाल्यार कोता हार्डवर्क म्हगेलो चड हार्डवर्क हांव म्हणा म्हाका हे मातशें म्हगे प्रोब्लेम सॉल्व तूं केलो जाय तूं काळजां बरी हुशालकाय भोगतली आनी सतोसकाय भोगतली हांव तुजें रागार न्ही रागार म्हूण केलें न्ही हांव तुका मान दिता तुवें चयलां आसतलें हेज्या पयलीं देखून तुगे कांतराय कितू पाट शेअर केलें कांतर लायक जाताय म्हाका म्हळ्यार हें फाल्स पळय कांतार केलां ताका लागून म्हाका टेंशन जालें हांव तुजें रागार मनी पूण जो एकलो मनीस कित कित उलयता न्ही ताका लोकां मदीं मागीर कितें जाता जाण तूं जे कोण शिमितीनी काम बाम करता ते पेदी मागीर काम करपा न्हय यश करता पेद्यांची तो बोगलां घायल जाय तूं पेद्यांनी काम करतलेय कोणागेली कोणू भांगार मुदी कोणू व्हरपा ना आनी कोणू पेद तेश कुकोन ना आज आमी पेदी हाय मू केसलें काम जावं दे चून कळनाय कोणागेले पेदी हाय मू आमकां गरजे टायमार कोणूय मेल जाल्यार फोण काडपाक मेळटाय जरी तर आमी क्रिस्तांव मनीसू यश को आमगे क्रिस्तांव धर्माचेर असो पेद्यांचें काम कोताय तेजी तूं हे भाशे तो उलय जाय तूं ते शिमितीरी आनी कोण काम करतलो सांगाय तुमीच चिंतय येता सांगाय हांव जाणा तुवें घोडये केसल्या रागान म्हजे केसलो राग आसलो जाल्यार राग काळ आसतलो ना तर तुका तेणी घोडये हे चडयन घायल आसतले देखून हो पॉयंट क्लियर कर हांव तुका ब्लेम करना हांव तुजें हें करना पूण तुका कोण नाडला तेणें बेगीन वॉयस धाडो हाय वॉयस जाय जाल्यार फाल्यां लायव्ह विडियोचे तुमकां हांव आयकोन दितलो तेणें वॉयस कितें गायलें तें तुमकां लायव्ह विडियोचे आयकोन दितलो तेणी सांगिलां तुजे सोले कितले तियात्रीस हांय पयशे दिले जाल्यार कांतर म्हणपाचे तुजे असो तियात्रीस कितले हांय पयशे दिल्या कितले कांतर म्हणपाचे आपणाक कितले हांय जाल्यार तूं कसर केलो तेणें तूं चीत तुजे असो मनशा तरी तेणें हें केलां जाल्यार तुजी कोंत खूंय आहा तूं कोणू आनी तें कोणू तूं नांव आसलो मनीस एक तियात्रीस नांव आसलेलो हे तेसो बारीक पयशां लागोन ते कितें आमी ते बेश्ट्या मोठाय हिंगा बेश्ट्या मोठाय रियली तुका सांग बेश्टे पूण एक पाट नांव वाऱ्यार गेलें न्हू तूं मागीर तियात्रीस आसा म्हणजे सकोल पडो जरी तर तूं हें तर केलो जाय तूं एक उपकार जातलो हांव तुजे रागान म्हूण विडियो केलो ना पूण म्हगे नांवांक घाणें जाता बेश्टे अब्बाई तो बोगलां घालप म्हणजे नांवांक घाणें जाता आनी पाद्री भावांचे नांवांक घाणें जाता पाद्री भावांचे घाल ती देखून हे प्रोब्लेम तूं सॉल्व कर म्हाका केसली ना न्हीद पडना दीस रात न्हीद ना आनी म्हाका कोणू फोर्स करना हें तुजें उलय म्हूण आनी कोणागेलें हांव आयकना जे पळय देव म्हजी मोती घालता तेंच हांव करता वचें मातशें क्लियर कर कांय ना मागीर तूं म्हाका चोर म्हूण लफर म्हूण चेडवां घेवन भोंवता म्हणजे बायलां घेवन भोंवता म्हाका केसली आड पडलां केस पूण चोरी बोगलां मरे म्हजे केन्ना कांय ना कांय आज पसून कोणाक एक रुपय घेना मेंगे जाल्यार पयशे भायर आहाय आनी हांवें पयशे लोकांक जायते दिलो आहाय त्या पत्र म्हाका भितर मेळ्ळो न्हय जायते जा म्हणटा म्हाका लायव्ह आपय आपूण लायव्ह उलयता पूण लायव्ह उलयता जाल्यार मोकोडे प्रूफ ना आमी गोंयकार सदां उदार काळजाचे कोणे गोरीचे मागीर जाय तूं रोकडे दिताय तुगे भांगार हें तें बी आमी घेयनाय वो कितें घेयनाय आमी गोंयकार म्हणटरी कोणाकूय पावताय आनी हांव आनी मानां कोणाकूय म्हजे आड उलयलें जाल्यार तेदोणां जेयलो बशे तुकोन गेलो जाय तूं
तेदोणा आमकां उलोवचें पडटा. जेयलो बशे तुकोन गेलो जाल्यार तेदो म्हाका उलोवचें पडटा. आनी हांव कोणाकूय कितें दिता तें आणी मारपाक ना आनी हांव घेयना. पूण एक्चुली दिवपा रे गेलें म्हणटरी दिवपाचें. जेन्ना हांव हें घालपाक कामां येता तेदोणा म्हाका लोकांक जाय जाणां आदार केल्लो पयशांचो. ह्या कुत्राचे मगे मागे ह्या कुत्राची लोकांक जप्प पयशे दिल्ले पूण तेंगेले रीण हारी केला. पूण आज बसून उपकार आसा तेगेलो. रीण हारी केलो जायत पूण आज बसून उपकार. आज ह्या जोडटें फकत तेंका लागून आयज जावं आसा. कोणाच्या भावाक कुस्तार येवना, भयणीक कुस्तार भयणीन धाडले आनी लोकांक गांवच्या लोकांक दिल्ले. म्हाका केसो गरज लायव्ह व्हिडियोचे लोकांक पयशे दिलेले आनी दिले तेगेले म्हाका केसो गरज आसली ना. पूण उपकारी आसा आयज बसून तेगेले उपकार आसा हांव खऱ्यानू सांगता. आनी आयज बसून म्हाका ती केन्नाय हितूंत जोड जायी तरी पूण इचारताय. हांव भायर काम करता म्हाका कोणाची गरज ना पयशांची. पूण ती जाय न्ही इचारताय बाबा तुका पयशांक गरज आसा कितू जाय केन्ना दी तुका घोट्ट्या तो दी हाल्या मदीं पाला अशें म्हाका म्हणटाय. हेंचे पुरो मरे आनी तेजे भाशेन लंडन आनी कुवेट जावं दुबय जावं बारीन जावं मास्कट जाय जाय इचारताय बाबा कसली पयशांक गरज आसा म्हाका सांग. पयशे तुका घोट्टाय तेदो दी पयशे म्हळो कितें रे मनशागे उत्तर जाय अशें करून उलयताय. मागीर तूं म्हाका सांग हाली मनशाचें मरण कोणाचेर येता तुजेर येता आमचेर येता. हाली मनीस मेले गेले पयशे घेना म्हणो वचपा ना. आतां जळ हरे हाल्यां तो मेल्लो जाय तूं हे पयशे घेना वचपा ना. हे पयशे हिंगा आसतले हे कोण तरी हें करतलो जो आमगे फामील जावं कोण अशें करून यूज करतले. जायचा म्हणटाय लायव आनी म्हाका लायव उलयता. लायव कितें उलोवपाचें कितें म्हूण सांगतलो. प्रूफ आसा गांव विचारताय तुमी पयशे दिलो ते प्रूफ आसा. म्हाका प्रूफ ना जाल्यार पयशे घेता तेदोण आसा तुमकां खबर आसा. तुवें गेले लोकांक कांय चव ना पयशे. पूण भेयमान जावप न्ही. भेयमान जाल्यार मागीर म्हाका हे भाशेन जाता हट जाता काळीज दुखोता. आनी काळीज दुखलो म्हणटरी हे भाशेन उलयता सोंपे फुडें तशें करून उलयना. तुमी चिंतपा जाय जेन्ना आपूण तेको हॅल्प केलो आसा जाल्यार आपूण ताका केन्ना कित्याक म्हणपा ना. हांव केन्ना तुमचे वाटे येवना तुमी केन्ना कित्याक म्हणू ना. तुमी दुसऱ्याक आयकोन नाक जालो ते ऑडियो चोयताय मी गेले कोणा भायले गाडी मारले कोणाक आनी म्हाका गाडी मारता. म्हाका पयली विचारया मरे बाबा मिनीन कोणाक तुवें हें केलोलें. त्या मनशाक तुमी पयली मुखार हाडपा जाय. हांवें भायले तो गाडी मारलो जाल्यार ते भायले मुखार हाडया मरे. तुमी कितें करताय मगे फोटो एडिट करताय तिंगा मगे गाडी मारली ते गाडी कोण माना गोबायल मानाय. गोबायल गाडी मारताय भायलेन गाडी मारली भायले गेलो वॉयस रिकॉर्ड करून घालूंक जाता. एक्चुली गोबाय झगडे पूण ते बायलेन दुसरी धाडल्या मनशाक गाडी मारूंक घालूंक जाता तिंगा. वो दादोली मनशान आपणे बायले गाड्या भाय दादोली मनशागे कान ऑडियो करून घालूं जाता. तेणें दुसऱ्यागे बायली गाडी मारले जाल्यार तुमी चिंतय तुमी कोत्ताय ते कितें. देवा देखून बरें दिसनाय देवा मान ना. लोकांगे फोटो एडिट करप काजार अशें करप हें सारकें वॉकमान. हांव अशें करून उलोवपा तर तुमी गेल्लो हितू तुमकां मागीर वायट दिसता. तुमगे दुस्मान कोणाक गेलो न्ही हांव आनी हांव कोणाकू मान ना कोणाकू आतलाय ना. आनी तुमी सगळे देवा हातीक आयलो हय देखून चिंतय तुमी कितें कोत्ताय तो तुमी कितें कोत्ताय ते सारकें कोत्ताय. लोकांक विचार वचनाका आपणागे काळीज आपणागे कुसेसाक विचारय आपूण कितें कोत्ताय ते सारकें व रॉंग कोत्ताय काय म्हूण. हांवें आजार पाट तुमी सांगिला मगे व्हिडियो खरें कोणाक लायक जायनाय त्या मनशान मगे व्हिडियो चोयची न्ही. तुमी मगे व्हिडियोचे तुमी गाडी मारताय सगळे कोत्ताय ओके. जेन्ना बुरशेले पोजडे ब्लू फिल्मां युट्यूबाची कितली आसताय ती कित्याक तुमगे भुरगीं चोयनाय तुमी कित्याक चोयनाय तेदो तुमी कोट्टा हांव हें बुरशे पिक्चर हें आपूण चोवपा ना. तेदो ते बुरशे पिक्चर चोयता तुमी गाडी कित्याक मानाय ती गाडी मारताय तुमी ना मानाय. तेचे भाशे मगे तो बरें दिसनाय व्हिडियो मगे व्हिडियो चोयची गरज ना. हांव तें म्हणटा मगे व्हिडियो चोयची गरज ना. हांव तुमकां खोस करून घरांक न्हिदलो उठ्ठाय तुमकां काडना. आनी तुमकां रायट ना तुमी म्हाका वळखनाय. हांव तुमकां वळखना जाल्यार तुमकां रायट ना जाल्यार जितके टॅलंट आसा तें मरे तूं दाखय. आतां लॉकडावनान जायते जाणांनी जावं बोटी जावं लंडन जावं अमेरिका कितू जावं म्हाका एप्रिशिएट करताय जावं तेगे बायलो जावं भुरगीं जावं तेगे ल्हान ल्हान एप्रिशिएट करताय कित्याक लागोन. हांवें फकत एक गाडी मारलो रागाबारा मारली रागाबारा कोणू मारता. आतां थोडे वॉट्सॅपाचेर दिवन कोणें गाडी मारले कोण चक्का तूं मायन तुका दिवं ना कोण पांयन दिवं ना अशें करून मागीर हांव गाडी मारपा ना कितें म्हणटलो. तो गाडी मारता हांवें घेवपाचें तो मगे फॅमिली गाडी मारता हांव रावतलो मगे कोण दाखयना
हांवें तेणें म्हाका कितें चार्ट केलें तें कोण दाखयना, पूण हांवें कितें उलयलें तें दाखयतलें मागीर, जाल्यार तूं म्हाका सांगा हे मनीस कोण. हांव गाडी मारता तुमी संवसारांत दिसती पडटाय, पूण जे तुमी घरां कडेन खंय खंय गाडी मारता ती दिसती पडटाय ना. आनी एक वॉट्सॅपाची एड केलो आहा 30 साल सुमार हाय, ते कोण कोण फ्रेंड, कोण दुबय, कोण बारीन, कोण हिंगा लंडन, कोण आनी खंय खंय आहाय, एकामेका गाडी मारताय, गाडी मारताय आनी घेर घाल्या मरे अशें करया मरे, आनी इंत घाल्या मरे, तींत घाल्या मरे करताय. जाल्यार हे तुमी हांवें ताका 1000 फाट सांगता, थिंगा वॉयस रिकॉर्ड घायलो हांवें. तुमी हे भाशेन पळय गाडी मारताय, जे दिसा तुमगे कोण तीन दुस्मान आसा लायदू तो तुमगे शेर करतलो, कोण दुस्मान तो जालो लायदू ते तुमगेले चार्ट केले ते पळय वॉयस आय पळय तेय शेर करतले. अशें करून केन्ना होकाण हेजे घालप न्ही वॉट्सॅपाचे, कोण तरी दुस्मान आसता. आनी हांव चिंतून उलयतां, हांव काम करता एकी पाट कोण दाखोवये. आनी तुमी म्हाका सांगाय तुमी कितें ऑफिसां बसयले पॅन झरयलें तें येदेशा भुरगीं देवन कोत्ताय. हांव कोत्ता तसो काम करून दाखोवया, तेजो दूख कटोलें. शिमितरी हांवें काम केलां, शिमितरी तुमी फोण काडून दाखोवया आनी तेजो तुमी कटोलें. शिमितरी म्हणो कितें, शिमितरी म्हणो तुमी कितें कटोली, बरी रिस्क आसता बेश्टें होकाण न्ही तें. आं जायते त्रास पडटाय थिंगा, जायती सतायता एक एक पाट पयली पाटी त्या तोणा बरें त्रास पडटाय. कोणा खबर ना ती दिसा तुमकां इजी दिसता, राती वसोन चय राती 8 जातकीर सिमतरी वसोन चय तेदो कटोलें. अमरेचेर एकलोस 10-12 जाणां 3 जाण 4 जाणां घेवन वसना, एकलो वसोन कोणें म्हाका गाळी मारली कोणें कितें म्हळ्यार तुमकां आतां रिप्लाय आनी करूं वचना. कित्याक हांवें आतां सोण दिलां, कित्याक दुकोर कितलो आडी बंद करता गुहा पासून ते भाशेन तुमगे जात जालो आहा, तुमी दुकरावन फास्ट जालो आहाय तसो जालो आहा. देखून तुमकां हें कोण आनी आतां फायदो ना आनी म्हाका कसलो इंट्रस्टूय ना आनी हांवें कोणाक पयशे दिलो आसले ते मेळटा हांवें आशाय दवरलो ना, हांवें सोण दिलो आहा ती ते देवा सोडलो आहा. तेशें करून हें करूं नाकाय, तुमी आनी टेंशन घेयनाकाय, तुमी म्हजी उलयली आनी तुमकां जबाब दिलो काबार केलो टेंशन कुसेंस आसा जाल्यार दियाय ना जाल्यार सोडयाय खबर, म्हाका तशें करून प्रोब्लेम ना. आनी तुका डिस्कशनूय करूं म्हाका प्रोब्लेम ना, भासाभास करपाक कोणा कडेन भासाभास म्हाका करपाक प्रोब्लेमूय ना आनी हेंय ना इंट्रस्टूय ना. आतां मुगे विडियो कितें काडपाक त्या करतलो आनी कोणागे कितें उलोवपा आसा तें तुमी उलय, तुमी म्हजे वायट कितले उलय, कितले कमेंट मारे, कितले विडियो काडय गरज ना म्हाका. देखून थोडो वगत येयलो हे जिस्तिना लागून येयलो, हांव जाणा जिस्तिना म्हाका मुगे देव सांगता, म्हाका 100% मुगे देव म्हाका सांगता जिस्तीन 100% 10 दिसां भितू आयची दीस उडगास करया. आयज कितू तारीख ती खबर ना, आयज दीस आसा 10 दिसां टायम, ह्या 10 दिसां भितू जुस्तीन ते सांता क्रूज 100% मॅगी गेलो रिप्लाय तुमकां सोशल मिडियाचेर तो कातरान जावं वो विडियो काण जावं तो तुमकां जबाब मेळतलो. आनी ते मेरेन जुस्त्याना हालिसांक हांव नांव घेवपा ना, 10 दिसां उपरांत घेतलो, 10 दिसां पयलो तो तुमकां खुद रिप्लाय दितलो. आनी म्हाका मुगे देव सांगता, आनी जरी तर मुगे तरी देव हें ना न्ही म्हाका विस्वास ना न्ही जाल्यार हें जावपा ना, पूण म्हाका फूल ट्रस्ट आसा जेजूची, जेजू मिरेकल. आनी हे मिरेकल तो जालो जायत जाल्यार तुमी कळपाक जाय हांव 147 बादशा वो कोण तो तुमकां कळटलो. इतल्यान गोंय साहेबा नांवान आनी बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव सगळ्यांक काळजांसा, चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा भास दिता उतर दिता. 10 दीस देखून जुस्तिना गेलें नांव विडियोचें केशें घेवपा ना, जरी तर जुस्त्यारा नांव घेयलें म्हाका पॅरलायज जायन हांव हिंगा उरो घरपा पावनाका. थँक्यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया जिजस, आय लव यू, गूड नायट सगळ्यांक.